भौमगळासर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय सगळो दीस तुका वळख काडल्या ह्या भावार्थी परत जे सांगता तुका आयकुची ही कृपा तुवें आमकां दिलाय ह्या पासून ती तुका अर्गां दिता तुज्या सेवका मुखांतर येदोळच तूं आमचे लेगीत उलोवन आसाय बऱ्या करण्या वरवीं आमचो भावार्थ रुजू जाता आनी भावार्था वरवीं तुवें बसयल्ले ते बसवणे आमी जोडूंक पावता म्हणून तुवें आमकां कळीत केलाय ह्या तुज्या जाणवाय पासून आमी तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी आमची जिणी तुका मानवाल्ली मेसवाल्ली जावन तुवें बसयलें तें जिवीत जोडूंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता तें भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमच्या कर्नाटकांत एक स्वामी आसा ताचें नांव तुमी आयकलां निजा गुणानंदा स्वामी म्हणून ताचें नांव आतां कितेंच तो आसा कित्याक म्हळ्यार ताच्याच जातीच्या धर्माच्या लोकांक तो विरोध आसा ताचे प्रवचनां तो विरोधूच दिता तो म्हणटा तुमी अंधविश्वास करिनाकात ह्या मुर्ती पुजा करिनाकात त्या मुर्त्यांत देव ना अशें तुमच्या धर्मान आनी तुमच्या मुखेल्यांनी तुमकां पसोवन दवरला म्हणटा तो आतां अशें प्रवचनां आयकल्लो तो तांच्याच धर्माचो लोक जायत्यांनी ताका ते कॉमेंट घाला ते कॉमेंट अशें घालां की लोकांनी तूं आतां आमचो कावी स्वामी न्हय तूं आतां येसू स्वामीचो अनुयायी जालाय तुजी शिकवण येसू स्वामी बरी आसा तूं ताजो येसू प्रभूचो भक्त जालाय म्हणून आतां ते कॉमेंट वाचून वो स्वामी म्हणटा ताणी म्हज्या विशयान अशें कॉमेंट केलां तें कांय चूक ना म्हणटा तो म्हाका येसू स्वामीचो अनुयायी म्हणलां हांव येसूचो भक्त म्हणलां तातूंत कांय चूक ना म्हणटा आनी तो सांगता कित्याक चूक ना की म्हणल्यार तो म्हणटा ह्या संवसारांत जायते महान व्यक्ती जल्माल्यात आनी जियेल्यात महान व्यक्ती तो नांव हांवें सांगता तर ते महान व्यक्ती कोण गे म्हणल्यार रामा कृष्ण गौतम बुद्धा महावीर मोहम्मद पैगंबर हे पुरा महान व्यक्ती हांगा जियेल्यात जल्माल्यात जियेल्यात आनी तांचे धर्म ताणें स्थापीत केला आनी ताणें कितें म्हणलां देव गुडी गुडारांत आसा म्हळ्यार मंदिरांत आसा देवळांत आसा मस्जिदेंत आसा म्हण ताणें सांगलां देव भायर आसा म्हण ताणें सांगलां आनी हांगा ह्या संवसारांत जल्माल्ल्या महान व्यक्ती पैकी जेजू क्रिस्ती एकलो येसू स्वामी एकलो ह्या येसू स्वामीन एकल्यान मात्र देव भायर आसा म्हूण सांगूना ताणें धर्म खंयचे स्थापीत करूं ना ताणें म्हणलां देव आमचे भितर वस्ती करता म्हणून तो स्वामीजी सांगता ह्या एकल्यान मात्र येसू स्वामीन खंयचे धर्म ताणें स्थापीत करूं ना ह्या देव भायर देवळांत मस्जिदेंत मंदिरांत आसा म्हणून देव आमचे थंय वस्ती करता म्हणून सांगलें हें सत वैगी न्हय पळया मोगाळ भावा भयणीनो तो स्वामी हें सत प्रगट करता जायतो ताच्या धर्माचो लोक ताका विरोध रावला आनी ताणेंच ते 2 लायनीचें हें एक आतां कंतार म्हणचे बोध म्हणचे म्हाका कळना ताणें 2 लायन ते बरयलां आनी ताणें सांगलां ಎಲ್ಲೋ ಹುಡುಕಿದೆ ಇಲ್ಲದ ದೇವರ ಕಲ್ಲು ಮಣ್ಣಿನ ಗುಡಿಯೊಳಗೆ ಎಲ್ಲೋ ಹುಡುಕಿದೆ ಇಲ್ಲದ ದೇವರ ಕಲ್ಲು ಮಣ್ಣಿನ ಗುಡಿಯೊಳಗೆ ಇಲ್ಲೇ ಇರುವ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ನೇಹಗಳ ಗುರುತಿಸಲಾರೆವು ನಮ್ಮೊಳಗೆ ಇಲ್ಲೇ ಇರುವ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ನೇಹಗಳ गुरुतिसलारेवू नम्मोळागे समजता गी तो म्हणटा खंय सरी खंय हांव सोदून आसुल्ल्या त्या देवळांत त्या गुडी गुडारांत मंदिरांत आसा म्हणून पूण थंयसर देव ना मोगा रुपार बऱ्या रुपार आमचें थंय आसा म्हणून आतां ताका कळीत जाला म्हणटा तो आनी हाज्या पयलें फादर जेरीनी एक कंतार बरयला आमकां वय मू बरोवन दिलां गे दिवना हेणें तेणें सोदलें थंय हांगा सोदलें
आमाल पिवण्यान सोदलें, ग्रेस्क्यान सोदलें, पूण शेतान सोदलें, जाग्याच्या नांवान सोदलें, सांताच्या नांवान सोदलें, खंय सरी मेळूंक ना. खंय मेळ्ळो? जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजू कोलो मारन सोदलें, जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजू कुलो मारन सोदलें. मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका दान, जिलें ताणें दिलें ताणें. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या जेजू क्रिस्तान आमकां खऱ्या देवाची वळख करून दिली वय मू. आनी ह्या जेजू क्रिस्तान देवाचो मोग कितें, दया कितें, काकुळत कितें म्हण आमकां कळीत केलां की करूं ना? कळीत केलां. गेले त्या शनिवारा दीस तुमी देवाचें उतर आयकलां वय मू. ब्रदर रिक्सानान आनी फादर जेरीन तांणी दोगांयनी हांगा दिल्लें देवाचें उतर. आमची कूड सगळी देवाच्या माना खातीर आनी महिमे खातीर म्हण वय मू. कुडीचे विश्वे देवाच्या माना खातीर आनी महिमे खातीर म्हणून आमकां दोळे दिल्यात. कित्याक? पळोवंक, क्रिस्ताचें बलिदान पळोवंक, ह्या देवाची रचना पळोवंक. कान कित्याक दिल्यात? देवाचें तर आयकल्या वरवीं कितें जाता? भावार्थ काळजांत उपजातात. कान दिलात आयकूंक. तोंड कित्याक दिलां? ताजी स्तुती करूंक, ताका महिमा दिवंक. हात कित्याक दिल्यात? आमचे खातीर उबारूंक, हेरां खातीर उबारन सरेस्पराची काकुळत दया मागूंक. पांय कित्याक दिल्यात? तो एकलोच सर पदवेदार देव म्हणून दिंबेर पडून ताका मोगाळ भाव भयणीनो हें आमी आयकल्लें. आनी एका वस्ते रेतेरेंत हांवें सांगिल्लें म्हणल्यार ते देवाचें उतर आसा तुमी आयकलां न्ही. आमी आमचीच आस्त न्ही, आमकां वर्थ मोल दिवन विकतें घेतलां. देखून आमच्या कुडींत देवाक महिमा जायची. कूड ह्या कुडीचे खंयचेय सांदे आमी पदकाच्या साखरेक लावचे न्हय. तातूंत देवाक महिमा ताच्या माना खातीर जायची. ह्या दोळे, ह्या कान, ह्या हात, ह्या पांय अशें सांगून हांवें अशें सांगलें. चड वेळ मोबायलाक, लॅपटॉपाक आनी आतां टॅक्नॉलॉजी पुरो आसा, फेसबूक, वॉट्सॅप हाका पुरा दिवचें न्हय. आमी गरजे दाखयता आमी यूज करीचे आनी दवरीचे म्हळें. त्या रेतेरेंत एक तरणाटो आसलो. त्या तरणाट्यान मागीर म्हाका ब्रदर बेजार करिनाकात एक सवाल आसा म्हणूंक लागलो. हांवें म्हणलें बेजार सोडूनच हांव हांगा ह्या जाग्यार उबें रावलां. बिलकुल ना. मूर बिट्ट्यावर उरिगे दोड्ड्यावर हें तिनी सोडूनच आमी हांगा उबें रावचें. हांगा उबें रावतर आमकां कांय बेजार ना बाबा, कितेंय तुवें सांगीत म्हणलें. मागीर ताणें म्हणलें ब्रदर न्ही तुमी सांगतात मोबायल पळोवन नजो, वॉट्सॅप पळोवन नजो, फेसबूक पळोवन नजो, लॅपटॉपाक टायम दिवन नजो. हें बायबलांत खंय बरयलां? सवाल पळया. हें बायबलांत बरोवन ना न्ही ब्रदर. बायबलांत नातलें तुमी कशें सांगतात म्हणटाना ताका हांवें सांगलें अळे भावा, हांवें समजल्ल्या प्रकार हांवें आयकल्ल्या प्रकार 1600 वर्सां पयलें हो बायबल बरयला, बरोवंक सुरू केला. आनी 1600 वर्सां पयलें हांगासर मोबायल नासलें, लॅपटॉप नासलें, फेसबूक वॉट्सॅप नासलें. तुमी सांगा आसलें की ना? त्या वेळार नासलें जाल्यार जेजूक हें पूर आतां येतलें म्हण कळीत आसा की ना? कळीत आसून जेजून एक उतार सांगोना की तुमचे दोळे कुडीचो दिवो, दोळे बरे आसात जाल्यार सगळी कूड तुमची उजवाडांत आसतली. तुमचे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळ्या तुमच्या कुडीन कितें पडटलो? हें उतार हांवें ताका दिलें भुरग्याक, तरणाट्याक. बाबा बायबलांत बरोवंक ना जावंक पुरो, पूण देवाच्या समजोणे भायर कितें आसा की? देवाक कळीत नासतना खंयची वस्त हांगा जाता की? सगळें ताज्या योजना प्रमाणे, सगळें ताज्या खुशे प्रमाणे जाता. एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 1:11 वळयका. मोबायल येतलें आनी कितें मुखार आनी कितें टॅक्नॉलॉजी येतली तें सगळें देवाक कळीत आसा. एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 1:11 वळयका. देव आपल्या योजनाच्या शेवटाक आणि आपले कुशेप्रमाणे सगळे सोलून व्हरता. हा, ताका ताजी खुशी नासतना, ताका कळीत नासतना कितेंय जाता की? मोबायलय जायना, लॅपटॉपय जायना, खंयचेंय जायना, खंयची टॅक्नॉलॉजी येयना. कितें येता सगळें ताका कळीत आसा, सगळें ताज्या योजनांत आसा. पयलेंच ताजी योजना आसा, म्हजो भुरगो, म्हजो पोत हें रचतलो, हें करतलो म्हणून. ही फ्लायटां पयलीं आसलीं गी ना, मागीर जालें वय मोशन्स आनी मुखार कितलें जातलें. तर आज मोगाळ भावा भयणीनो, सगळें देवाक कळीत आसा वय मू. आतां हांव आनी तूं आमी हांगा आसा, आमी कितलो देवाचो मोग करता देवाक कळीत आसा की ना? तेंय कळीत आसा.
हांगा कितलो करताय, भायर गेल्या उपरांत कितलो करताय, कितली वर्सां करताय, सगळें देवाक कळीत आसा. आमकां जल्म नाका धाडच्या पयलींच देव आमच्या विशयान जाणा वो कितलो मोग करता, कितलो विश्वासी रावता म्हणून. आज आमी देवाच्या मोगा विशयांत आयकले वय मू, वय की न्ही, आयकलें की तुमी, आयकलें वय मू. पळया त्या तरणाट्यान म्हाका सांगल्या बरी, बायबलांत मोबायल बरोवंक ना, लॅपटॉप पळोवंक ना, जण बरोवंक ना, देवान बरयल्लें मात्र आमी करता जाल्यार तो देवाचो मोग गी न्ही. देवान बरोवं ना, देवान सांगो ना जाल्यारय तूं पळटाय जाल्यार तो निजाय की देवाचो मोग वय गी न्ही. बाबा रिक्सान आमकां सकाळीं दाखलेय दिले. आतां जुजेक जुजेन वेबिचार करियत आसलो वय मू, पूण ताणें केलो गी. त्या वेळार वेबिचार करूंक नजो म्हणून कांय कानून आसलें गी, जाल्यारय ताणें करूं ना, कित्याक देवाच्या मोगान आनी देवाच्या भिरांतीन तो आसलो, नियम नासले. मागीर अब्राहमान दांतलो एक वांटो दिलो वय मू सरस्पराक. त्या वेळार दांतलो एक वांटो दिजे म्हणजे नियम आसलें गी, नियम नासतना ताणें दिलें, ताका म्हणटा देवाचो मोग. देवान सांगनासतना तूं करताय पळताय तो देवाचो मोग. नियम आसतना कोणीय पळता. बरी आमकां देवाचें उतर बाबा रिक्सनान दिलें. नियमां कित्याक आयलीं म्हूण तेंय सांगलें वय मू. जेन्ना आमी सांगलेलें आयकना त्या खातीर कितें आयलें, सांगलेलें आयकल्यार देवाक मानूचें केल्यार नियम आसा गी. मागीर आमकां आतां नियम आसात गी ना, आमकां कांय ना, आमी सुटकेंत आसा आमी आतां जेजू क्रिस्ताक बापान ह्या संवसाराक धाडलो वय मू. सगळें नियमशास्त्र धर्मशास्त्र ती बो मिरी चुकानासतना ताणें पाळलें वय मू. बापान पाळीचें म्हूण सांगून धाडलेलें गी ना, बापाच्या मोगा खातीर ताणें पाळलें. बापान ताका सांगूंक धाडूं ना, हें पुरा पाळीचें म्हूण बापान सांगून धाडूं नासलेलें. बापाच्या मोगा खातीर ताणें पाळलें आनी बरयलें वय मू. सगळें नियमशास्त्र धर्मशास्त्र हांवें कितें केलें, पूर्ण केलें म्हणलें जेजून. कितें पळया बापान ताच्या मोगाक दुखोवंक नजो म्हण बापाक. आतां पळया एक आवय बापूय आसात, पूत आसा, पूत परगांवाक गेलो. तांणी कश्टांनी आवय बापायनी शिकयलां, शिकाप दिलां आनी काम करूंक धाडलां वय मू. आतां आवय बापाय म्हयन्याक इतलेच धाडीचे म्हणटना पूत धाडटा, तो एक कायदो जालो वय मू. आतां आवय बापाय सांगिनासतना एक पूत धाडटा जाल्यार तो कायदो गी, तो मोग जालो. कायदे पाळिल्ल्या वरवीं देवाचो मोग जायना. देवाचो मोग कायदो पाळना न्ही, देवाचो मोग तुज्यान म्हज्या खुशेन. आतां तुमी हांगा थोडीं आयल्यांत, हप्त्यांत एक साब्बात एक दीस हांवें येजेच म्हण तुमी एक दीस येतात जाल्यार तो कायदो, तो देवाचो मोग न्ही. ह्या दांतलो एक वांटो हांवें दिजेच देखून दिता म्हण तूं चिंता जाल्यार तो एक कायदो पाळटा. तूं देवाच्या मोगान करिनाय. देवाच्या मोगान करतलो एक दीस उणें दिवं की पुरो, एक दीस चड दिवं की पुरो. ताका कांय नियम बांदिना. 100 100 तुवें दियेत, ह्या 2 म्हयने दिनासतना रावयेत, कायदो ना. आनी बावार्थी मनशांक कायदे ना, नियम ना. बावार्थी मनशाक कोणेंय कांय सांगची गरज ना, तो वेळार ताजी कामां करता. मोगाळ भावा भयणीनो, तुमी हांगा देवाचे उतर आयकूंक येतात, आमी येता वय मू. तुमची एक शिश्टाचाराची शिस्तबद्ध जिवना म्हणटा आनी त्या जिणेंत एक प्रामाणीकपण आसा जाल्यार हाज्या प्रासवर्त्या मागणेय ना, देवाचो मोगी ना. कसली जिणी, शिश्टाचाराची जिणी, शिस्तुबद्ध जीवना आनी आ जीवनातली प्रामाणिकते, हे 2 आसा जाल्यार हाज्या प्रास सोडल्या मागणेय ना, हाज्या प्रास वर्तो देवाचो मोग कांय ना. देवा तावन आमचे तावन देवाक इतलेंच जायची, एक प्रामाणीकपणान जिये, देव भिरांतीन जिये आनी शिस्तान जिये, वच देवाचो मोग. आनी आज सकाळीं आमकां सकाळीं जावन आमी देवाचें तर आयकून आसा वय मू, भावार्थ्या विशयांत, करण्या विशयांत आनी भासावण्या विशयांत वय मू, वय की न्ही, आयकून आसात की. आमच्या करण्या वरवीं कितें भावार्थ रुजू जाता, त्या भावार्था वरवीं देवाचे भासावणे आमी जोडूंक पावता वय मू. आनी पाद्र्याबान आमकां बरें काण दिलें जाकोबाच्या पत्रांत 2:14-26 पर्यंत भावार्थ आनी करण्यो कशें सांगाता वसाचें म्हण वय मू. स्वास नातल्यार कुडींत जीव ना, तशेंच भावार्थ नातल्यार आमच्या उलोवण्यांक, आमच्या खंयच्याय एका न्ही आत्मीक कार्यांक मान ना म्हणलेल्या बरी. आनी तेंच आमी मुखार आयकुया आनी की पळया कितें कितें आमकां गरज आसा. कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र 4:10 वळ आमी आयकुया. 1 कोरिंथियन 10:20 1 कोरिंथियन चॅप्टर 4:20 वाच. कित्याक देवाचे राज्य उलोवण्यांत न्ही, देवाचें राज उलोवण्यांत न्ही, पगार सक्तिवंत करण्यांनी आटापून आसा. उडली पाद्र्याबान सांगलें आनी जायत्या वर्सांतून पाद्र्याब सांगून आसता, नॉट युवर वर्ड्स लेट युवर वर्क्स स्पीक म्हणून वय मू. उलोवणें न्ही, किरा बरी उलयतले जायते आसात गिनात. काल ब्रदर विक्रमानय सांगलें जायत्यांक उलोवंक जाय खंय.
कांय करूंक या पाडूंक नाका उलोवंक जाय म्हणून. आनी पाद्र्याबान बरो दाखलोय दिलो. एकलो 10 वर्सां आसलो कांय उलोवना पूण कामां गेली वय मू. आनी एकलो उलोवनूच आसा कामां जातात की कामां जाल्ली वर्सां भितर पडल्यांत. जेजू क्रिस्ताचीं उतरां शास्त्री फारीजेव सत मानिनातलेले वय मू. जेजू कितें म्हणटलो म्हजीं उतरां सत मानिनाकात पूण म्हजीं कामां म्हणी पळोवन तुमी म्हाका सत माना म्हणटलो. म्हजीं कामां पळोवन सत माना. हांव देवात हांव आयलां देवान म्हाका धाडला हांव देवाचो पूत म्हणून म्हजीं कामां पळोवन सत माना म्हणटलो. उतरां पळोवन सत माना म्हण खंयसरी शास्त्र्यांक फारीजेवान जेजूंक सांगोना. कामां पळया म्हणलें. आनी आज आमी आयकलें ह्या उलोवण्यात कितें कर्ण्यो नात जाल्यार आमचो भावार्थ कितें जावन आसा व्यर्थ. शिकवण कितें जावन आसा व्यर्थ. रेतीर कितें जावन आसा ही व्यर्थ जावन आसा म्हणून. आमकां कन्नडा भाशेंत बरें सांगतात. कन्नडा भाशेंत स्त्रियांक मातेयरू म्हणटात वय मू. आनी दादल्यांक पित्रಗಳು म्हणटात. कित्याक ಮಾತೆಯರು ಜಾಸ್ತಿ ಮಾತನಾಡುವವರು ಮಾತೆಯರು. ಪಿತ್ರಗಳು ಪಿತ್ತ ಏರುವವರು ಪಿತ್ರಗಳು. बाबा रिक्षान दाखलो दिलो हंकारी गरवी जावन आसलो. पय पित्ता चडतले कितल्या बेगीन पळया. ते दळ आतां न्हय. देखून आमी उलोवण्यांत हुशार आसा. मोगाळ बाबडीनो जेजून कितें म्हटलां आमकां मागणें शिकयलां न्ही गे. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी. आमकां ताळेन पडोवंक सांगून मांद्र घाल न्हिदल्यार पुरो गी. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं म्हणटाना सगळो दीस तुवें तें प्रयत्न करीचे. पत्क्यांचो अधर्म्यांचो खोट्यांचो सांगात करिनासतना तें पवित्र कशें आमी दवरीचे गी म्हणून. आमचो दीस पडटो ग्रास दी म्हण मागतेर सगळो दीस काम करीचे घाम गळयचे. तो दीस पडटो ग्रास येता कसो गी म्हणून. वायटांत ताळ्यांत वरिनाका म्हणटाना तें प्रयत्न सगळो दीस करीचे. मोबायल फेसबूक या युट्यूबा मुखार म्हाका वायट रिगोवंक नजो. आमी सकाळीं मागाचे सांज पर्यंत जें प्रयत्न करीचे. दीस पडटो ग्रास दी म्हण मांद्री घाल न्हिदा येताय पळया खंडीत येता गी ना येना. तें प्रयत्न करूंक आसा. ते प्रयत्न केल्यार मात्र आमी खाली उलोवण्यान न्हय करण्यांनी सांबाळतना मोगाळ भावनेन देवाक महिमा जाता. आतां तुमी चिंता पुलीस जायचे या मिलिटरींत वचाचे म्हण चिंता. पुलीस या मिलिटरींत भरती जायची. बरें उलयतल्याक भरती करतात की कोणाक भरती करतात सांगा न्ही. फिटनेस हायट वेट तुजें पुरा पळयतात की पळयनात. उलोवणें पळोवन बरो एंड्रू बरो उलयता मिलिटरींत घे म्हणून घेतात की पयलें पोट पळयतात कितल्या व्हडा म्हणून. मध्य प्रदेशा सारको आसा जी. हाथ अगरबत्ती पैर मोमबत्ती फिर भी चाहिए पुलिस में भर्ती नहीं होगा. हाथ अगरबत्ती पैर मोमबत्ती घेवन आमी पुलिसान भरती जावंक गेला जायना. घट्ट नेट्ट पिट्टा सोंग जाय कुडींत हांगा तेच प्रमाणे मोगाळ भावा भयणीनो खाली उलोवन वेतलो मनीस देवाक मानवना म्हणटा. आपल्या करण्यांनी आमकां आवडली पाद्र्याबान उतार काण दिलें. उतार आयकतलो आनी आयकून फाटी वेतलो. आपणाक कितें करता तो फटयता पूण त्या उतरा प्रमाणे कोण जियेता जिणी बांदून हाडटा तो दिसान दीस बागी जाता सुपळ जाता म्हण आमी आयकलें. आयकोना गे आयकलें. पळया चीत दी हाज्या पयलें पाद्र्याबान सांगलां संवसारी जाणवेन आमी देवाचो मोग करूंक जायना. तूं आनी हांव चिंतून आसा पळया त्या प्रमाणे आमी देवाचो मोग केन्नाय करूंक जायना. देवूच एक जाणवें दिता आमी खालतें जातना त्या जाणव्यान मात्र आमी देवाचो मोग करूंक जाता. हांव शिकलां हांव शिकपी म्हाका पुरो कळीत आसा हांव देवाचो मोग म्हणून म्हाका अशें आमी मोग करूंक जायना. कित्याक देव कितें म्हणटा आमी आयकोवया. जायते फावटी तुमी आयकलां 1 Corinthians chapter 3 verse 19 वाच. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 3:19 ओळ वाच. कित्याक ह्या संवसाराची जाणवाय देवा उजीर एक पिशेपण सई. हाज्या पयलें पाद्र्याबान सांगलां वो संवसार आज झुजां लढाई आनी कितें म्हणून पाड जावन आसा. बुद्धवंतां वरवीं की हेड्डां वरवीं शिकिल्ल्या मनशां वरवीं आज हो संवसार कितें जावन आसा पाड जावन आसा. मोगाळ बाबडीनो बुद्धवंत हेड्ड आसात पळया. बरें कृशी करन बेसाय करन खंय कुली काम करन ह्या पृथ्वेचें बरेंपण सोदून आसात. शिकिल्ले बुद्धवंत म्हणले बॉम्ब केमिकल बॉम्ब आटो बॉम्ब तालवारी सुरयो आनी कितें करन संवसाराचो कितें करनासात नाश करनासात. आतां तुमी हांगा इतलीं शिकलेलीं आसात डिग्र्यो केल्लीं आसात. आतां रेते जावन पाटी वेतात वय मू. पाटी वेताना वाट्यार एक पेटो मेळ्ळो म्हूण चिंता. प्लीज हॅलो एक्सक्यूज मी म्हणला तो वेता की खंयचे भास उपयोग करीचे. उठ रे हट हट हट. तुजें इंग्लीश थंय चलना. तुजी डिग्री पेट्या मुखार चलना.
आम्ही PhD केला प्लीज सायड म्हणला दिता तो कितले पिशे पण पळय संवसाराची जाणवाय ती एक पेट्या मुखार एक कामाक येना तुका आनी म्हाका आतां गायरा येता तुमच्या कंपनीन प्लीज गो म्हणल्यार वेताय ती कितें करीची आतां तुमकां बरेंच वय आसा एक कुंगाड येवन दी एक पेटो येवन दी एक गायर येवन दी आमकां खंयची भास गरजे पडटा देखून जेजून सांगलें न्ही की तुमी प्रत्वेचें मीठ जाया म्हणलें वय मू मीठ जाया म्हणटा जेजू मिठाक मोल ना वय म्हत्व आसा की ना मोल ना महत्व आसा जायचेच पडटा तशें आमी जायचे म्हणटा आमी देखून ही संवसाराची जाणवाय पिशेपण जाल्यार तुका नेमका बरी करची जाणवाय खंयची जाणवायेन तुज्या बर मोनाक मोजा कोरपेन भर म्हाका जाणवायेन तुज्या बर मोनाक मोजा कोरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा ही जाणवाय देवा तावन येता जेजू तावन येता पवित्र आत्म्या तावन येता ही जाणवाय तुका नेमका देवाचो मोग करचो कसो म्हण शिकयता संवसारी जाणवाय जोडिल्ले देवाच्या मोगांत नात मोगाळ भाव भयणानो तांकां करूंक जायना साद्यांक बळ्यांक खालत्यांक हांगा येवन आयकतल्यांक मात्र तो शिकयता ताज्यो वाटो कशें आमी देवाचो मोग करीचे गी म्हणून पळया रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल सांगता कसो आमी देवाचो मोग करयेत करण्यांनी म्हणून ओडोलो भावार्थाच्या करण्या भशेन आमी आयकलें पाद्र्याबान आमकां सांगलें रोमांकारांक बरोवन सांत पावल म्हणटा अवस्वर 12 9 आमी आयकुया अवस्वर 12 रोमन चॅप्टर 12 वर्स 9 to 21 पर्यंत आमी आयकुया कशें म्हणटा सांत पावल पयलें तें हेडिंग वाच 12चें कितें म्हणटा क्रिस्तांव जिणी देवाचो मोग म्हणल्यार आतां क्रिस्तांव जिणी कशी आमची जिणी आसा जी गी म्हणून गेल्या त्या हप्त्यांत बाबा रोशनान हांगा प्रेज एंड वर्शीप चलोवन येल्लें वय मू ताणें म्हणलें हे 4 वांजेल आमकां भावार्थाक व्हरतात आनी पत्रां आमकां कशें आमी जिणी आमची कशी जियोंक जाय म्हण शिकयतात वय मू रोमांकारांक या कोलोसेकारांक हर एक पत्रांनी सांत पावलान भावार्थी लोकांची जिणी कशी आसूंक जाय देवाचो मोग करतल्यांची जिणी कशी आसूंक जाय गी म्हणून ताणें सांगलां देखून आमी आतां 9 जावन आयकुया कशी आमची जिणी आसूंक जाय सांत पावल कितें म्हणटा 9वी वळवास तुमचो मोग निश्कपटी जाय जय तुमचो मोग कितें जायचे निश्कपटी म्हळ्यार कितें तातूंत कपट आसचो न्ही आतां आमचो मोग कसो म्हण तुमकां बरें कोत्ता सारंगी तुम्हारा पीठ मैं खुजाऊंगा मेरा पीठ तुम खुजाओ कित्याक म्हण आमकां आमची फाट खोरपूंक तूं म्हजी खाट खोरपी हांव तुजी फाट खोरपीत आमचो मोग तसो हाज्या पयल्या पाद्र्याबानी सांगला गिव एंड टेक पूण पावलू हांगा उलयता सिन्सियर लव तातूंत कपट हिंदींत सांगचें जाल्यार वो प्रेम में स्वार्थ नहीं ईर्ष्या नहीं आणि कहले लालच नहीं कपट नहीं पाखंडीपन नहीं है सच्चा प्रेम सच्चा प्यार बारी कष्ट तुका आनी म्हाका मोग निश्कपटी तातूंत कपट म्हणलेलें एक चुरी आसूंक नजो पेल्यातय आसूंक नजो देवातय आसूंक नजो कोणी एक भावा भयण्या विशयान कांय तरी किंचित तुवें वायट चिंतूंक ना तसलो पवित्र मोग तसलो निर्मळ मोग मोगाळ भावा भयणीनो तुजो आनी म्हजो जायजे म्हणटा परत्यान आयकुया कसलो मोग तुमचो मोग निश्कपटी जाय जय कसो जायजे कांयच कपट आसूंक नजो कांयच एक मेळ्ळें बुरशें तातूंत भरसूंक नजो एक चिंत आपले करून तुका आनी म्हाका वायट येवंक ना कांयच तातूंत वासूंक ना पूण आमी आतां ह्या संवसारांत जियेतना अशें जियोंक भारी कश्ट वय मू इल्ले मदें मदें हप्त्याक एक फावटी येवन देवाचें उतर आयकून सुवार्थ आयकून मात्र आमकां अशें जियोंक जाता देखून नाजाल्यार आमकां जियोवचें भारी कश्टच आतां आमी एकामेकाक सांगता गो बायलेक सांगता हांव तुजे खातीर जीव दिता हांव तुजो मस्त मोग करता म्हणटा तितलो तो करता गी करूंक ताका जाता गी ह्या बायली म्हणटा हांव तुजो मस्त मोग करता तुका सोण म्हाका जियोंक जायना म्हणटा तितले विश्वासी ताका लावूंक जाता गी ह्या संवसारांत तुम्ही देवाक विश्वासी आसात गी आनी तुमच्या संबंधान तुम्ही विश्वास आसात गी त्या कपटी आसात गी आमी चिंतूंक एक वेळ आसा आमकां खाली देवा देवा म्हणल्यार कांय जायना मोगा मोगा म्हणल्यार कांय जायना मोगाळ बाबडीन वडोल आमी आयकलें उतरांनी न्हय करण्यांनी तो दाखयतना देवाकी मानवता आमचो संबंदी एकामेकाक पेल्याक मानवता मानवाना गी आमचो मोग कितें जायचे तातूंत कपट आसूंक नजो सच्चा प्यार
जो ईश्वर को भी पसंद आए, जो मनुष्य को भी पसंद आए, ऐसा प्यार सांपवलूक जायची, तसलो मोग ताका जायची. आणि सोमी तुजें बळ, देव तुजें बळ जातना मात्र असलो मोग तुजो आनी म्हजो जाता. सकाळी बाबा विजयन हांगा प्रेज एंड वर्शीप चलोवन आयलें वय मू. ताणें दाविदराचें एक उतार काडून आमकां सांगलें, सरेस्पर म्हजें बळ, म्हजें खडप, म्हजें तारण, म्हजें बुरूज, एकच बळ. सांपाल म्हणटा न्ही की म्हाका बळ दितलें सगळें सर्व संगती करूंक हांव सांगता. ताज्या बळान, ताज्या आत्म्याच्या बळान तुमी जियेतात जाल्यार तुमी निश्कपटी मोग करूंक शकतात. पेल्याचो, एकामेकाचो, देवाचो, ह्या सभेचो, ह्या जमातीचो, ह्या लोकांचो. आतां खरो मोग, निश्कपटी मोग म्हणटाना बाबा रिक्सानांनी आमकां सकाळीं सांगलें, पाद्र्याबांनी आमकां परतून सांगलें, उंच पुंजे स्थान वय मू. कितें देवाक मानवाना, मेसवाना, कितें मालगाड्यांत हांव आयलां, पुर्वजात हांव आयलां, तें सगळें आमचें कितें करूंक आसा, काडूंक आसा, सोडूंक आसा. मोगाळ भाव भयणानो, तो जाता निश्कपटी मोग. आनी तो मोग देवाक मानवता. वो मोग केदाळा येता, खंय जावन येता, कोण दिता आमी पळोवया. जाकोबाचें पेद्रूचें पयलें पत्र वचोन 1:22 वळू ऐका. 1 Peter chapter 1:22 वाच. वो मोग खंय जावन येता पळया, कसो येता. आणि आता सताक तुम्ही काल जाल्ले वरवीं तुमचे आत्मे नितळ जाल्यात आणि तुमच्या भावा भयणी वयर एक निश्कपटी मोग तुमचे मदें उदेला. कोणाक खाल जाल्ल्या वरवीं आमकां वो निश्कपटी मोग येता. सताक, सत म्हळ्यार कोण, कालच्या शिकवणे दी फादर जेरीन सांगलें, बाप जावन आसा सत, जेजू सत, पवित्र आत्मा सत, देवाचें उतर सत. ह्या सताक तुमी खाल जाता ना, आमकां असलो एक निश्कपटी मोग, नितळ मोग, निर्मळ मोग मेळटा. पळया, आमी संवसाराक खाल जाताना, धर्मांक खाल जाताना, रिवाजींक खाल जाताना वो येता गी, वो येना. सुसमाचार सुनने से और सुसमाचार स्वीकार करने से हमारा मन क्या हो जाता है, पवित्र हो जाता है म्हणटात. ही सुवार्ता ऐकताना, ऐकून सत मानताना, मातने सत मानून ह्या सुवार्ते खाल जाताना आमची मनां कितें जातात, पवित्र आनी नितळ जातात म्हणटात. मोगाळ भाव भयणानो, परत परत वास बाय ते उतर. आणि आता सताक तुम्ही काल जाल्ले पळया, सताक तुम्ही खाल जाल्ले वरवीं होडोली पाद्र्याबान आमकां काण दिलें. जेजू क्रिस्तान ताका आयकतल्या लोकांक कितें म्हणलें, तुमी म्हज्या उतरांक कितें जायची, खाल जायची. खाली आयकोवचें न्ही, आयकोवन त्या उतरांक खाल जायची. देवाच्या उतरांत आमी खालती मान घालीची. वय सोम्या ही जिणी हांव बांदता म्हूण सांगताना सताक तुमी खाल जाताना तुमचे आत्मे नितळ जाल्यात, तुमचे आत्मे नितळ जाल्यात आणि तुमच्या भावा भयणी वयर एक निश्कपटी मोग तुमचे मदें उदेला. हर एकल्या संवसारी लोकां ते वो मोग आमकां पळोवंक मेळना. ह्या सताक आमी खाल जाताना, जेजूक आमी खाल जाताना मात्र एक निश्कपटी मोग, पवित्र मोग, एकामेकाचो मोग आमकां पळोवंक मेळटा. आज देवाच्या उतरांत आयच्या वांजेलांत आमकां तेगाक मुखार दवरला वय मू. तेग राय न्ही. एक कोण याजक, आनी एक कोण लेवीत, आनी एक कोण समारियागार. आतां हें वाचपा ही शिकवण आयकल्या उपरांत आमी याजक जावयेत गी, लेवीत जावयेत गी, या समारियागार जावयेत गी, आमच्या हातांत आसा. पाद्र्याबान बरो नियाळी दिलो. याजकाक वेळ आसा गी, ताका मिस करूंक वेळ जाता, तो ताज्या वाट्यान गेलो. आतां याजक वेतना मिरनेम रावता गी, ताका धूप घालूंक आसा, तोय गेलो. पण निमाणें समारियागार, मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें मन ताजें मन जावन आसलें देखून तो दया दाखयता की दाखयना. तुजें आनी म्हजें मन, आमचें मन देवाचें मन जाताना मात्र आमी देवा दया दाखोवंक जाता, ह्या हेरांचो मोग करूंक जाता. आमकां ह्या भावान आतां साक्ष दिली वय मू. ताका एका भावान पडल्या वेळार कुमक केली वय मू. कुमक केलो मनीस कोण तो, खुद्द हार्ट अटॅक जावन तो खुद्देक पिडेस्त म्हणलें वय मू. पळया, तो पिडेस्त जाल्यार आपणाक आयिल्ली परिस्थिती ह्या भावाक आयला म्हणून पळय कशें तो त्या भावान कुमक केलें म्हणून आमकां साक्ष दिली. देखून आमचो मोग हो संवसारी मोग आसा पळय मोगाळ बाबडीनो. आमी हांगा मोग आय लव यू म्हणटा, हो संवसारी मोग, पडकिरो मोग. काजार जावच्या पयलें 2 वर्सां, 5 वर्सां, 10 वर्सां कोणा सांगाता गुवन पुरा काबार जाल्यार मागीर काजार जातात. जायतीं जाणांक आमी पळयलां. संवसारी मोग विश्वासी न्हय. पूण देवाच्या मोगाक आमी खाल जाताना मात्र आमी विश्वासीपणान जियोंक जाता. तुमी आतांच्या लोकांक पळया, पयल्याच्या लोकांक पळया न्ही गी. पयल्याच्या मालगड्या लोकांक जायते शिकप नातलें, बुद्दवंत काय नातली जाल्यार ती देवाक खालती जावन आसली गी ना, तांकां भावार्थ आसलो गी ना.
देव भिरांत आसली की ना आतांच्या पिळगेक ती आसा की ती भिरांत ते खालतेपण तो भावार्थ आतांच्या पिळगेक ना रेत्यो मस्त जाते आसात नाईट विजिला मस्त जाते आसात पुरा जाते आसा आनी आतां मिसाक गेल्या बरी लोक पयले मिसाक वचनातलो आतां कारां गाडयो बायकां पुरा पयलीं आसली गी हें पुरा चड सवलत आसा मनशाक पुरा आसा हांवें एका शिकवणेन सांगिल्लें आदल्या काळार काजार जालें आनी काजारा दिसच ते काजाराची पयली रातच म्हणी आतां सुवाग रात म्हणटात पयल्याच राती इतली गोवाक आनी बायलेक लज गी तें हाज्या लागीं उलयना तो ताज्या लागीं उलयना दोगां बसून आसात इतल्या लजेन आनी पयस बसल्यात 10 जालीं वरां 11 जालीं वरां 12 जालीं 12 वरां जाल्या उपरांत दोंगऱ्यान इल्लेशें धैर्य केलें उलोवंक तुजें नांव कितें गी म्हणलें व्हंकले आयलो राग 12 वरां उपरांत तें नांव विचारलां काजाराच्या दिसा कार्ड छापून तुका नांव बरोवन दिलें तुज्या मावशेचें नांव गी तें म्हणून राग येयलो तिका असो आसलो पयल्याचो लोक पण आतांच्या लोकांक कितले फरक पळया पयल्याच्या लोकांक आतांच्या लोकांक कितले फरक आसा मोगळ बाबा भयण्यानो कित्याक कोण देवाक खाल जाल्यार देवाक खालती जाल्यार तस जाल्यार ते मात्र ही लज ही देव भिरांत ही माणसुगेची जिणी आमकां पळोवंक मेळटा देवाक खाल जाल्या लोकां थंय आमकां हें पळोवंक मेळना देखून आतां पाटी वस 10वी वळ कितें म्हणटा तें रोमन चॅप्टर 12 वर्स 10 वास एकामेका क्रिस्ती बावंडा भाशेन बेंडा भाशेन न्ही बेंडा न्ही बावंडा ताणें सारकें वाचला बावंडा म्हणल्यार भाईचाराका प्रेम म्हणटात हिंदींत ही बावंडा म्हणल्यार कोण जाणान की क्रिस्ताक वळख घाल्ली भावार्थी भाव भयणी बावंडा म्हणटाना कोण बावंडा क्रिस्ताक वळख घाल्ली भाव भयणी दैवी कुटुंबाचे सांदे भावार्थी सांदे भाईचाराका प्रेम सगळीं एकच जाल्यात हाज्या पयलें गेल्या त्या हप्त्यान ती बाद्राबान सांगलें आमी आमच्या घरा आसतना आमच्या पेट्याक आमच्या कुंगणाक आमच्या गैराक आमी घालता न्ही दुसऱ्यांच्या पेट्या आयल्यार घालता गी दुसऱ्यांची कुंगणां आयल्यार अशें भेदभाव ना भाईचाराका प्रेम म्हणल्यार सगळीं एकच जाल्यात कोणाचो द्वेश करूंक ना तो त्या जातीचो ह्या जातीचो कीळ मनोभाव कांयच आमी चिंतूंक ना त्या प्रमाणे क्रिस्तांव भावंडा भाशेन मैपासान चला कशें जाला मैपासान चला माया मोगवान चला चड उणें कितें जालां तें सुदारसून व्हरा हांगा देवाचो मोग कितें म्हूण करणे आनी सांपल सारकें तुका न्ही म्हाका समजयता 9 ते 21 पर्यंत सारकें तो समजयता कशें आमी खालतें जायचें कशें आमी ताका विश्वासी रावचें कशें आमी ताका मानान चलचें आनी कितें म्हणटा एकामेका पेल्याक मान मर्याद दिवच्यान पेल्याक मान आनी मर्याद दिवच्यान एका प्रासिकलो पयलो जाया एका प्रासिकलो कितें जायची बाबा रिक्षानान बरो दाखलो दिलो वय मू एकल्याक जावं पुरो तुका राग आसा ताणें अन्याय केला दुख येयलां आनी तुज्या मोतींत आसा ताणें येवन बोगसाणें मागाचें म्हूण तुज्या मोतींत आसा वय मू त्या जाल्यार तुवें कितें करीचें आमी खुद्द वचोन अळे भावा चूक तुजी आसूंक बरें तुका गोत आसा ताजी चूक म्हण जाल्यार तुवें कितें म्हणाची तुजी चूक ना हांव तुजो कोण पडुल्लो बोगसाणें मागता आनी बरें भावान आतां आणकी आमकां दाखयलें फोन करिना जाल्यार होडना वॉट्सॅप आसा वय मू वॉट्सॅप आसा की ना आतां मेल्ली हेळकी वॉट्सॅपांत रोसाची हेळकी वॉट्सॅपांत काजाराची हेळकी वॉट्सॅपांत भुरगे जल्माल्यारय वॉट्सॅपांत पुरा वॉट्सॅपांत एकलो मेलो म्हणून वॉट्सॅपार घालतात आनी एकलो तंब दिता बरें जालें म्हणून म्हाका भारी अजाप फेसबुकांत मरणाची खबर घालता 10-12 थंब थंय म्हळ्यार गेल्लो बरो जालो म्हणून गेल्ली बरी जाली म्हणून मागीर वाचचें ओ मरणाची खबर गी ताणें चिंतला रोसाची म्हणून अशें जाला आजकाल संवसार मान ना मर्याद ना गौरव ना कांय ना हांवें पडी सांगिल्लें न्ही गी एका इस्कालांत 30 भुरगीं आसले मेस्त्री आसलो आनी भुरग्यांक बरें शिकोवन आसलो भुरगीं बरीं शिकोवन आसली एक दीस इस्कालाक उजो पेटलो असो पेटलो की भुरग्यांचे बूक बॅगां सगळे लासून गेले आनी पुरा भुरगीं भायर येवन कितें डॅन्स भुरग्यांचे पुरा बूक लासून गेले बॅगाय लासून गेली आनी इस्काला घेवंक आसाय शिकोवंक आसाय मेस्त्रीचे आयकूंक आसाय डॅन्स करते आसात अशे डॅन्स करते आसतना एक भुरगो मुल्यार बसून रडोन आसा मेस्त्रीन एका भुरग्याक पळयलें आनी मेस्त्री भारी खुशी जाली पळय तुमी इतले कुशेन नाचता तुमकां शिकपाची आशा ना शिकोवंक नाका तुमी पुरा नाचतात न्ही तो एकलो भुरगो पळया ताका वाचची शिकची कितली
गरज आसली ताका दूख पळया म्हणटा भुरग्या लागीं वय मू तुका इस्कालाक उजो पेटल्लो भूक लासले बॅगल आसली दूख आसा म्हणटाना न्हय सर ती दूख न्हय इतलो व्हडलो उजो पेटलो इतले इस्कालान पुरो लासून गेले तूं आसाय न्ही गे आणखी थोड्यांक मेस्त्रीच भारी प्रॉब्लेम थोड्यांक शिकवणदारच भारी प्रॉब्लेम हां एकामेकाक मान दिया गौरव दिया म्हणटा देवाचे मनीस काही पळयला सोदून आसा म्हणटा बाबा रिक्षांनी सांगिल्लें गेलें त्या जाणवायचे मनीस मेळ्ळ्यार तांच्या फाटल्यान वचून कितलो वेळ जाला बसून उलया ताका आयक म्हणलें हांगा पळयल्यार देवाचें उतर म्हणटा एकामेका मान दिया गौरव दिया आनी कोणी भावार्थी आसात तुमकां भावार्थाची देख दितले आसात जाणवाय वांटलेले आसात तांकां पयलें दिया म्हणटा सकाळी बाबा विजयानी बरें सांगलें न्ही गे ताणें बरें सांगलें जेजू क्रिस्त काल आज तोच सदां सर्वदा एकच लायक वय मू वयर सकयल आसा गी ना आमी वयर सकयल आसा गी ना ताणें बरो दाखलोय दिलो बायली एक दीस सामा आसल्यार आनी एक दीस सामा ना गोव एक दीस बरो आसल्यार आनी एक दीस बरो ना इश्ट एक दीस बरो आसल्यार आनी एक दीस बरो ना ते पुरो पूण जेजू बदलाता गी ना ताजो हर एक वेळार तो तुका नेमका तोच मान दिता तोच गौरव दिता आतां जावं पुरो आमी पाताक करना आयल्या जावं पुरो पाताक आमी करिनासतना आयल्यार देव तुका नेमका दिवचो तोच मान दिता तोच गौरव दिता ताज्या दृश्टीन केन्नाय आमी हीन या सकला न्हय मोगळ भावा भयण्यानो हांगा देवाचें उतर म्हणटा एकामेका मान दिया एकामेका गौरव दिया आतां हे सांगून हांवें सत सांगून जाल्यार ताका अर्थ आसा गी अर्थ ना देखून सारकें कर घेवचे कितेंय ल्हान कितेंय चड जाता तर आमी कितें ह्या प्रमाणे देवाच्या उतरान कितें करून घेवचें मोगळ भाव भयणीनो एकामेकाक मान दिया एकामेकाक गौरव दिया एकामेकाक मर्यादेन पळया कितल्या बरें आमकां देवाचो मोग म्हळ्यार आय लव यू जीजस म्हळ्यार देवाचो मोग न्हय करण्यांनी आमच्या दिसपडट्या जिवनांत आमच्या दोळ्यांक दिसच्या भाव भयण्यांक आमी कशें मोग दाखयता ताजेर होंदोवन आसा देवाचे उतर म्हणटा न्ही की रोमांकारांक बरयल्लें 15:13 वळ वाच रोमन चॅप्टर 13:10 कितें म्हणटा सांग पावलो म्हणटा न्ही कितें मोग पेल्या कसलेंच वायट करिना देखून माया मोगांत आसा नियमशास्त्राची संपूर्णता माया मोगांत आसा नियमशास्त्राची संपूर्णता सगळे नियमशास्त्र तुवें पळयल्या बरी जालें बायपाटा करीचे म्हणून ना आमी एकामेकाचो मोग करया बरें करया दयाळ करण्यो करया आमी कांय करीचे म्हणून ना आतां फाटीं वचून परत्यान वाच थंय रोमांकारांक बरयल्लें 15:12 मुखली वळ वाच पेल्या कळनातलेले मिनतेन आणि आत्म्याचे उमेदीन आणि आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा करा कळनातलेली मिनत आणि आत्म्याची उमेद इंतू आळशेपण नाका देवाक देव आळशी मनशांक पसंद करिना आतां आयकतना जावं दी परगड करतना जावं दी वाचतना जावं दी खंयची सेवा करतना जावं दी आमी कशें करीचें मिनतेन करीचें आनी कशें करीचें उमेदीन करीचें मोगळ भाव भयणीनो तें म्हजे खातीर न्हय हांव कोणा खातीर करता हें आतां सम्या खातीर करता म्हज्या देवा खातीर करता हर एक केदळार पळय आमी ल्हान भुरगीं आसतना इस्काला गेला मास्टर पयलें कितें म्हणटा सीट एटेन्शन म्हणटा वय मू ओडोली पाद्र्याबान सांगला आतां आत्म्याची उमेद म्हणल्यार कितें म्हणून ओडोली पाद्र्याबान सांगला परत्यान आमी आयकुया आयजाया चॅप्टर 1:16 आणि 17 वाच इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 1:16 आणि 17 परत्यान आमी आयकुया आत्म्याची उमेद म्हणल्यार कितें बरेंपण देवाक मानवता बरें करचें म्हणटा आयक तुमकां सदुया नितळ जाया कितें करीचें आमकां आमी दुयचे नितळ करीचे कुडींत की आत्म्यांत कुडींत न्हय आतां कुडीच्या नितळकण्या विशयांत उलोवंक जाल्यार आमी सगळीं नांव नायिल्लीं वय मू आनी कुडीच्या नितळक्या विशयांत उलोवचें जाल्यार सांगचें जाल्यार स्त्रियांक प्रास दादलेच प्रमुख स्थान दितात खंय हांवें सांगचें न्ही आतां हें पाद्र्याबानच ताच्या पयलें सांगिल्लें पळया एक दादलो मनीस सेलुनाक गेलो ब्युटी पार्लराक गेलो जाल्यार आयिल्ल्या कुडल्या पट्टा तो नाता की ना आतां आमच्या भयण्यो ब्युटी पार्लराक वतात ते फाटीं आयल्या उपरांत न्हांवचें सोडा एक तोंड धुल्यार म्हाका सांगा धुता ते ना देखून कुडीच्या नितळकाय दादलेच चिल्ले मुखार आसात ती नितळकाय न्ही मुखार वास कितें म्हणटा तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा आनीक वायट करिनाका आनी वायट करिनाकात येदरो पर्यंत केलां जावंक पुरो आनीक तें करिनाकात बरें करूंक शिका
न्यायनीत सोदा, न्यायनीत सोदा, कष्टतेल्यांक आधार दिया, कष्टादेल्यांक आदार दिया, अनाथांक न्याय करून दिया, अनाथांक न्याय करूंक दिया. विधवींचो पक्ष घेवन वाद करा. उडोली पात्राबान काण दिला आमकां गरजेंत आसल्या विधवींक या कोणाक कुमोक जाय दिवची तांक आसा जाल्यार हें करा. वायट करचे संदर्भ आसल्यार चुकया. पळया आमी 8 तावन 4 वरां पर्यंत आज आमी हांगा आसा. कितले वायट करचे संदर्भ चुकले की चुकोना तुमी सांगा. घरा आमी आसल्यान जाल्यार कितलें पोनां येता आसलें, कितल्या विशयांत आमी उलयता आसल्या, कितल्या जाणांचे खबरो जाता आसल्या, कितलें वायट 8 वरां उरलें पळया. आतां हांवें देवाक अर्गां दिवचें. थोडीं जाणां धरण आतां विनवणाच्या मागण्या घेवन आसात वय मू. सकाळीं 9 तावन 12 येवंक 1 वार वचोंक 1 वार म्हणटाना 5 वरां जातात. 5 वरां संवसारांतल्या वायटांतल्यान बाचाव जालीं की जावनात. पळया कितलें उलोवणें, कितलें वायट, कितलें उरता पळया. आतां हे 2 दीस तुमी येतात जाल्यार 2 दीस 8-8 16 वरां पळया. हांगा काय देवाचे उतर आयकतना काय वायट भितर येता की ह्या भितरलें वायट भायर पडटा. भितरलें वायट भायर पडटा. आमची मनां अंतस्करणां काळजां नितळ नितळ जावन येतात वय मू. दर्याच्या तडीर असेल रेंव पळया. लारां मारन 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 ती कशी नितळ जाता तशी हांगा ती मनां अंतस्करणां नितळ जायनात की. पळया बरें करूंक देवी म्हणटा बरें करूंक. फादर जेरी कांतार बरोवन ताणें म्हणलां बरें करूंकूच. कोणी वायट करूंक सांगना. हर एकलें आमकां बरें करूंक बरें आदार. वायटाचे संदर्भ चुकया म्हणटा देवाचें उतर वय मू. संदर्भ जायते आसात ते चुकया म्हणटा. काल तुमी शिकोवणाक आयकूंक आयल्यात वय मू. कालच्या आराधनांत फादर जेरीन ताणें सांगलां मनशाची जिणी म्हळ्यार ह्या संवसारांत दर्यांत पयण गेल्ल्या बरी. एक दीस शांत आसता, एक पाटी कितें आसता उसांबळ, एक पाटी वारें वदाळ भिजूड जाता, आनी एक पाटी सुनामी येवंकी पुरो वय मू. त्या सर्व संदर्भांनी आमी सांबाळून घेवन रावंक आसा. ह्यो संवसार त्या लाकार दर्यांत पयण केल्या. म्हाका बारीक बरें तें उतर म्हज्या मोतींत उरलें. ही जिणी म्हळ्यार दर्यांत पयण केल्ल्या बरींच मोगाळ भाव भयण्यांनो. एक दीस वारें वदाळ, एक दीस शांत, एक दीस भिजूट, एकदम बिलकूल सुनामींच एक दीस. ह्या भावार्थांत आमी आसतना देवा संगत आसतना आमी भिवची गरज ना. ताजे संगत आसतना मात्र आमी धैर्यादीक आनी आमी कांयच भिवची गरज ना. आमी सांगता न्ही निन्नंते यारिल्ल ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ताजे सांगत आसतना हर एक घडी आमी बरें करता. तो बरें करूंकूच शिकयता, वायट करूंक शिकयता की केदाळा रे ना. आनी पळया बरें करचें म्हळ्यार होडोली पाद्राबान आमकां ते उतरांत काण दिला. किर्तनाचो बूक अवस्वरी 1 दुसरी ओळ आमी आयकुया. आतां बरें आमी कितें करयेत, चड बरें कितें करयेत म्हणटा दावीद राय म्हणटा किर्तनान. चड बरें कितें करयेत आमी. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत तो संतोष भोगता. आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. दीस आनी रात ताच्या धर्मशास्त्राचो नियाळ करता. तो बागी तो कोण जावन आसा. आजी पात्र्याबान आयचे वासापत्त जेंच देवाचे बसवणे आशिर्वाद आसा केदाळा. उपादेश पाळतना, कायदे पाळतना, ताच्या मोग आमी करतना. ते कांय पयस ना म्हणलें वय मू. तें तुज्या काळजांत आसा, वोंटांत आसा, जिबेर आसा. सौदी ना, दुबय ना आसा गी. सरकारी ना, पाताळांत ती नामणां आमी आयकलें. एक पाटी थोड्यांकी ध्यान करूंक नाका, वेळ दिवंक नाका, पूण जायची बरेंपण जायची जाता गी. हांवें एक ल्हानसो जोक वाचलो. एक भुरगो इस्कालाक वेतलो आनी हर एका एग्जामांत पास जातलो. हर एका एग्जामांत पास. शिकोवंक तितलो हुशार न्हय. बापायन एक दीस विचारलें काय न्ही सैबा तूं वाची न्हय, बरी न्हय, शिकोवंक हुशार न्हय, कशें हर एका एग्जामांत बरें मार्क हाडटाय म्हणटाना ताणें म्हणलें काय डॅडी हांव दोनी हातार बरोवन घेवन वता. हांगाय बरयता, हांगाय बरयता. टिचर पळयना गे, चॅक करिना गे. टिचर चॅक करतना हांव अशें धरता दोनी हात दोनी हात धरतना तो हांगा टिचर खंय चॅक करता. हांगा पुरो चॅक करता, दोनी हात अशें धरता म्हटलें. वय गे. एक फावटी कितें जालें, तो फेल जालो एग्जामांत. त्या वेळा बापायन परत्यान विचारलें आज तूं फेल कसो जालोय, आज बरोवन हरू न्हय विचारलें. न्ही डॅडी बरोवन हेल्लें, पूण कितें जालें गे म्हळ्यार आज मास्टरान म्हणलें पयलें जेवण करीचें मागीर एग्जाम बरयची म्हणलें. आनी जेवण करच्या पयलें पुरो जाण हात धुयचे म्हणलें. पयलें कितें केलें, हात धुले. बरयल्लें खंय गेलें,
देखून केदाळारी कोणाचें बरोवन घेतलें आमी खंय इल्लें लिपयलें गेलें खंयचें उराना मोगाळ भाव भयणीनो हें उतर तूं रात आनी दीस ध्यान करताय जाल्यार तें मात्र उरता. बाबा रिक्सानान बरी साक्ष दिली वय मू म्हजें गर्व जावं दी अहंकार जावं दी हट्टी जावं दी कितेंय जावं दी कोणें आवय बापायन काडूं ना याजकान काडूं ना गुरूनी काडूं ना कोणें काडलें देवाच्या उतरान काडलें. ध्यान म्हळ्यार ध्यान मन ध्यान. आतां म्हज्या विशयान हांवें व्हडपण उलोवचें न्हय तुमकां सांगता म्हज्या विशयान एक साक्ष दिता. हांव कतार आसतना हांव एक पटी मागणें करना बायबल घेवन बसलो म्हणल्यार मागीर उठोंकूच म्हाका मन येनासलें. हांवें सकाळीं 8 वरां बसलो जाल्यार मागीर 9-10 ब्रेकफास्टाचो टायम गेलो जेवणाचोय टायम गेलो मागीर परतो सांजेर च्या आसा तो टायमींग गेलो 6-7 वरां आतां सगळो दीस जालो. म्हज्या रुमांत एकलो पार्टनर आसलो रूम पार्टनर म्हजो आसलो आमकां दोगांक रूम आसले. त्या रूम पार्टनरान आमच्या कंपनींत ते मेस आसा मेसाचो कॅम्प बॉस आसा कॅम्प बॉसाक कंप्लेंट केलें देखो ये मेरा रूम पार्टनर है ना ये ब्रेकफास्ट में भी सुबह नहीं जाता है खाना खाने को भी नहीं जाता है चाय पीने के भी नहीं जाता है ये कभी मर जाएगा तो हम जिम्मेदार नहीं है म्हणून तेणें आं तेका हांव जेवी नातलेली खंत ना तेज्या रुमान खंय हांव पडोवन मेला तेज्या कामून तेका गांवांक धरतात न्ही ताका ती खंत. मागीर एक दीस म्हाका कॅम्प बॉसान आपयलें तो साऊल म्हणून आंध्राचो साऊल आनी तोय मागण्यांत आसलो तो थंय मागण्यांक खंय वेतलो तांच्या. ताणें म्हणलें डिसोजा म्हणजे डिसोजा तेरा एक कंप्लेंट है यार क्या हो गया नहीं तेरा रूम पार्टनर बोलता है तू खाना नहीं खाता है सुबह चाय पीने के लिए नहीं जाता है दोपहर को खाना खाने के लिए नहीं जाता है फिर चाय पीने के लिए नहीं कंप्लेंट कर रहा है वो. नहीं इससे बढ़कर एक खाना है यार वो खाना मैं खा रहा हूँ म्हटलं है देखा तो म्हणा लगलो वो तो मुझे भी मालूम है वो खाना तो आत्मा के लिए हो गया शरीर के लिए चाहिए ना भाई तुम शरीर का खाना भी खाना मागता है म्हणा लागलो. पळया तोय मागण्यात आसलो मनीस तो म्हणटा हें देवाचें उतार तुज्या आत्म्याक खाण पूण हें कुडीचें खाण तुवें वेळा वेळार कितें करीजे खायजे म्हणून. जेजून सांगला न्ही की मनीस खाली उंड्या वरवीं जियेना देवाच्या उतरा वरवीं म्हळ्यार पळय आमच्या जिवाचोय मोग जायचे कुडीचोय मोग जायचे आत्म्याचोय मोग आमकां जायचे म्हूण जेजू दाखयता. खंयचें एकच तुवें रद्दी करूंक जायना. आजी पाद्रेबान सांगलें कूड प्राण आत्मो एक समान वसाजी तेगांचो आमी मोग करूंक आसा तेगांक आमी सांबाळूंक आसा. देखून तुमी म्हज्या बरी ध्यान करिनाकात म्हणचें हांवें. आनी एक घडीत तुमकां सांगता एक फावटी शुक्रारा दीस म्हजी शिकवण आसली म्हाका त्या दीस राती सारकी न्हीद येवना ब्रेस्तार राती 1:45 हांव उठलो 1:45 वरां उठलो उठून इल्लें तोंड आनी धुलें 2 तावन 3 वरां पर्यंत दिंबेर पडोवन हात वयर घाल मागणें केलें हांवें. मागणें केल्या उपरांत 3 वरार बायबल घेवन बसलो सम्या आतां उलोवंक आसा कितें उलोवचें म्हण तूं सांग. 3 वरार बायबल घेवन बसलो. बायबल घेवन बसतना शांती म्हाका आतां ब्रेस्तारा राती सांगलें ते कासायाचे कितें तोपले आसले ते कासायाचे तोपले आसा सायबा ते इल्ले गॅसार दवरून हून घर सकला दवर म्हणून. हांव 3 वरार उठलो पयलें तें तोपलें गॅस चालू करून गॅसार दवरलें गॅसार तोपलें दवरलें आनी हांव बायबल घेवन बसलो. हांव बायबल घेवन बसतलें म्हाका घराक उजो पेटोवन दी कितें म्हाका तें खबर ना. हांव बसलो 5 वरां वरें बसलो. पळया तें तोपलें लासोन करपोन इंगळो जावन पुरा घरात धुंवर भरला जाल्यार म्हाका गुतूना 5 वरार हें उठोवन अशें कर धुंवर घालो हे धुंवर घालो अशें कर 5 वरां तें उठोन येता मरे म्हाका खबर ना. मागीर हांवें सांग वयचे म्हणे धुंवर घालो म्हणटा काय तोपलें दवरलें तें कितें जालां. तुमी थोडे हे अन्य धर्माचे थोडे ध्यान करूंक बसतले तुमी जाणात की तांच्या ध्यान करता करतना दिवोड चोरून गेल्ले रुखाची पाळां तांच्या आंगार आयिल्लीं नाकांत मुयो गेल्ले नाकांत पाळां गेल्ले आसात की 12 वर्सां 14 वर्सां बसून रुखाची पाळां तांच्या वयर गेल्ली वरे तांकां खबर ना. आनी आमी हांगा येचेर बायबल घेवन बसल्या म्हळ्यार बांगडो बादला पुरो भितर हांगा मिश्यो घालतात काले गो चिकन गो बांगडे गो म्हणून आमचें ध्यान गेलें एकच पटी. ह्या प्रकार तूं आनी हांव ध्यान करतना तो देवाचो मोग मोगाळ बाबा भयण्यानो. आतां देवाचो मोग म्हणून पळय दावीद राय कशें सांगता पळया ताज्या विशयान कितले दाखले दिल्यार उणें. बायलो आसात भुरगीं आसा पदवी आसा अधिकार आसा ग्रेस्के आसा भांगर आसा सैन्य आसा जाल्यार तो बसला बायबल घेवन ध्यान करूंक. आज कोणाक पुरसोत आसा कोणाक पुरसोत आसा संवसारी लोकांक कोणाक बायबल घेवन बसोवंक पुरसोत आसा. ताजे इल्ले आयकले आजे इल्ले आयकले मागीर उबे रावले मागीर उलयले गेले.
हाज्या पयलें पाद्राबा सांगलां ताजेले आयकून हाजेले आयकून न्हय तूं कितें उलोवंक अशें येताय तुवें कितें केलाय तूं कसो जाणां जालाय तूं कसो भावार्थांत आयलाय तुजी साक्ष दिवन उलय देवाचें उतर आमी ध्यान करतना त्या मोगांत जी येतना मोगाळ भाबणें तुका आनी म्हाका जाता सगळें बरें जाता कांयच वायट जायना आतां फाटीं वच रोमाकारा बरयल्या पत्राक मुखली वळ वाच फाटीं वचून तुमकां लाभलेल्या बरवशान संतोष भावा तुमकां लाभलेल्या बरवसांत संतोष भावा कसलो बरवसो तुका आनी म्हाका आसा सांगा आमी आतां 8 ते 4 वरां वरें बसल्या इतलीं वर्सां आमी बसल्या आनी मुखार आमी येवन बसतल्या वय मू ही रेतेर केल्ल्या वरवीं हें धर्मशास्त्र आयकल्ल्या वरवीं आमकां कसलो भरवसो आसा भावार्थ्यांक एक भरवसो आसा वय मू कसलो भरवसो तो आमी नाश जातेली न्हय हेब्रांक बरयलें पत्र स्वर 10:30 आनी 9 आयकून मागीर फाटीं यो हांगा हिब्रू चॅप्टर 10:13 कितें म्हणटा आयका पूण तुमी पाटीसर नाश जातल्या भितरली न्हय तुमी पाटी सरन नाश जातल्या भितरली न्हय बगार बगार भावार्थ आसून भावार्थ आसून आत्म्याचे तारण जोड घेतलेल्या मदली आमचो बरवसो कोणेय तुमकां विचारल्यार तूं रेतेरीक वयताय मागण्याक वयताय कितें मेळटा सायबा म्हण तुका विचारल्यार तुवें जाप जी हांव तुज्या बरी नाश जातलो न्हय तुज्या बरी 70-80 वर्सां जिवन वेतलो मनीस हांव न्हय म्हणून पळय आमी आतां बायबलांत एक सासणीक जिवीत म्हणटा वय मू हें सासणीक जिवीत आतांच आमचें सुरू आसा की आमी मेल्या उपरांत सुरू जाता आमेन प्रेज द लॉर्ड सासणीक जिवीत मेल्या उपरांत न्हय आतां हें सुरू जालां केदळ आमी ह्या संवसारांत जल्माल्या पळया तें जिवीत सुरू जालां फरक कितें पडचें म्हळ्यार कूड मात्र आमी ह्या संवसारांत सोडटा आत्म सोडता गी आत्म मरता गी देखून सासणीक जिवीत मेल्या उपरांत न्हय येदोळूच तूं आनी हांव सासणीक जिवितांत आसा आतां संवसारी लोक कितें म्हणटा मेल्या उपरांत सर्ग मेल्या उपरांत सासणीक जिवीत तुका आनी म्हाका मेल्या उपरांत न्हय आतांच आमी जिवितांत आसा खाली कूड मात्र सोडूंक आसा ती केदाळ म्हण खबर आसा आतां बसतली कोणी सोडूंक की पुरो देखून सासणीक जिवीत हो आमचो बरवसो सासणीक जिवीत म्हाका मेल्या उपरांत न्हय आतांच हांव सासणीक जिवितांत आसा न्ही एका वेळार आमी अंधकारांत आसल्या काळोखांत आसल्या आमकां कांय भरोसो आसलो गी देवच ना म्हणल्यार आमी जीव नासल्या वय मू आज पळय आमकां आमी उजवाडांत आसा मात आज आमकां भरवसो आसा आमी खंय वेता म्हणून आमकां कळीत आसा की ना कळीत जालां की जावना पळया हें जिवीत काबार जायना हें जिवीत सदांकाल आसा हो भरवसो तुका आनी म्हाका लाभला देखून सांपाल म्हणटा न्ही एका जाग्यार तुमी एकामेकाक हें सांगून कितें करीचे धैर्य दिजे म्हणटा एकामेकाक तुमी मोरानात तुमी नाश जायनात भावार्थी करनाय मोरानात भावार्थी देवा सांगात जी येतात देवाचो मोग करतले सदांकाल उरतात हें सांगून एकामेकाक कितें करीचे आमी धैर्य दिजे म्हणटा बेश्टावचें न्हय पातकी हेम कोणाक वेचलो हेम कोण तुज्या खातीर केलां बेश्टावचें न्हय धैर्य दिवंक सांगता सांपोर आतां फाटीं वच परत्यान वाचती वळ तुमकां लाभलेल्या बरोशान संतोष भावा ह्या बरोशांत हांव मोरान हांव सदांकाल जी येता देवा सांगाता ह्या बरोशान संतोष पावा कष्टांवरामध्ये सोसणीक जाया कष्ट आनी अनवर येतना सोसणीक जाया मागण्यांतीर रावा मागण्यात देखून मोगाळ बाबडो खंय पुरसोत आसतना आयलो पुरसोत आसतना गेलो न्हय काम सोडणं बिजनेस सोडणं राटावळी सोडणं आमी खंय येयचे मागण्याक येयचे जेजून सांगला न्ही गी लुकाच्या वांजेलांत मागणें कशें करीचे एक दीस करीचे की एक दीस सोण करीचे की कळा नासतना करीचे की पळया हितून तुमी खंयच्याच एक आळसाय करा आज जेविना फाल्यां जेवता म्हणे आळसाय करा या काम करूंक आज काम करिना फाल्यां करता आळसाय करा मागणें करूंक केन्नाय आळसाय करूं नजो खंय कित्याक म्हळ्यार मागणें करूंक कोण आळसाय करतात पळया तांकां एक देवाचें उतर आसा जेरेमिया चॅप्टर 48:10 वाच जेरेमिया प्रॉफेट बुक स्वर 40 आनी 8 10 वळयका सर्वेस्पराचें काम करूंक सर्वेस्पराचें काम करूंक आळसाय करतेल्याचेर शिराप पडो कितें पडो पळया न्ही गे मोगाळ भाव भयणानो मागणें करूंक आज नाका फाल्यां करया ह्या हप्त्यान नाका येवच्या हप्त्यान करया पाद्र्याबान एक बरो दाखलो दिलो न्ही गे ह्या कुटुंबाचो एक कुटुंबान निर्धार केलो आमी येवच्या शनिवारा दीस मागण्यांक या म्हणून वय मू बायलेन कितें म्हटलें ह्या हप्त्यांत नाका आमी कितें करया येवच्या हप्त्यांत या म्हटलें आनी त्याच बुधवारा तिका कितें जालें हार्ट अटॅक जाले आनी ती अंतरली म्हटलें कसो एक जीव धाकलो पळया हें सरस्वराचें काम करूंक ह्या भावार्थांत येवंक ताजी वळख घेवन आमी आळसाय करतना मोगाळ भावा भयण्यानो आनी व्हडलो बाबा रिक्षान आनी सांगलें पाद्र्याबान आमकां परत्यान उगडास की हाडलें वय मू
ती उंच पुंजेस्ताना देवाक मानवानातले आमी कर नासाव जाल्यार शिराप देऊन उंच आसा काय आशिर्वाद ना म्हणलें ऐकला मग आशिर्वाद ना आतां तुमी चिंता एक सोल्जर ताका गन्य तलवार दिवन धाडला झुजाक तो पोत्यान घाल न्हिदता जाल्यार कितें जाता सोल्जर तलवारी ताका दिला बंदुकी ताच्या हातान दिला पूण तो आळशी जावन पोत्यांत घाल तो गो न्हिदताना कितें करता तेजो दुस्मान येवन ताका नाश करून येता आनी हें आसा पळय हें उतार म्हज्या जिणेंत हांव बरो अनुभव करता हांव हांगा उलयतां उतार दितां वय मो तुमी आयकतात आतां 100 दीस म्हणजे एक मागण्याचो कोटा म्हणून आसा इतलेंच वेळ हांवें मागणें करी जे म्हणून आसा केन्नाय हांवें आळसाय करन ह्या कुडीक तांकाना म्हूण सांगून ह्या इल्लें पुरासण जाला म्हूण सांगून मागणें करिनासतना रावता पळया म्हाका आनी एका कुशीन दसून आसता कितें ना कितें म्हणी जालें गी कितें गी वायट खबर गी या कोणी म्हज्या येवन म्हाज्या खबरेक येवचें गी या एक पेट्यान म्हाका धांवडून घेवचें गी या घरा लागीं एक जीवदाळ येवची गी कितें ना कितें जावनूच आसता हें म्हाका कळटा आतां मागणें उणें जालें सारक्या मागण्यार ना मागणें उणें जाल्याचो प्रभाव म्हाका कळोवन येता आनी तें सगुडलें मागीर हांव परतां सुरू जाता एक दुस्मान तुका आनी म्हाका लागूनच आसा गी ना एक लागूनच आसा एकलो आनी जेन्ना आमी आळसाय करता पळय तो जैत व्हरता आनी जेन्ना तूं आळसाय करिना आत्म्याची सुडसुडाय दाखयताय मागण्यान तीर आसाय ताणें तुजेर म्हजेर जैत व्हरूंक केन्नाय जायना देखून आमी खंयच्या देवाळाक खंयच्या मंदिराक वचून मागाचें म्हणना आमीच मागण्याचें घर वयगी न्ही आतां पळय आमी मागण्यांत आसा आमकां लढाय झगडें आसा गी लूट आसा गी स्वार्थ आसा गी आशा आसा गी व्यभिचार आसा गी मागीर काय आसा गी देवाक मानवनातलें कांय ना एक मनीस मागणें करता जाल्यार ताका वायटाक विडयना ताज्या घरान जावं दी ताज्या कुटुंबान जावं दी वायटाक विडयना मागणें करतलो मनीस कसो आसता म्हणून जेजून सांगलें न्ही की मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 13 आमी आयकुया माते वाचो वांजेल वचवर 7:13 बी जेजून कितें म्हणलें न्ही 12 वास बाय तातूंत वयलें देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात जें कितें हेरांनी तुमकां करी जी म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा पळया मागणें करच्या मनशाची जिणी अशी आसता उडोली बाबा रिक्षाना सांगलें परत्यान हांव उगडास करता तुमकां ताण्यांची येवन म्हजे बोक्षाणें मागाची ताजी सूख म्हूण तूं राखून रावा न्हय बगार तूं पयलें ताजे लागीं वेताय बाबा हांवच चुकोवन पडला म्हाका बक्षी म्हूण आमी सांगता मागणें करच्या मनशाची जिणी ह्या प्रमाणे आसता अनेकल्याक तो राखना अनेकल्यान म्हजे लागीं कशें चला जिये म्हूण चिंतून आसा पळय तो अनेकल्या लागीं तशें चलता आनी जियेता म्हणटा आतां फाटीं वच गरजेंत आसलेल्या तुमच्या भावंडांक गरजेंत आसल्या मनशांक भावंडांक कुमोक करा आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा पळया कालच्या दिसाय फादर जेरीन आमचो भाव प्रेम न्ही गे कालच्या दिसाय पाद्र्याबान ताची साक्ष दिली न्ही गे आमी मागणें करूंक गेल्ल्या वेळार त्या भयणीन दिप्तीन आमच्या लागीं सांगलें ब्रदर आमच्या कुटुंबाची आसात सैरी आसात आमकां इतली येवनात त्या पळोवन गरजेक पावनात पूण दैवीक कुटुंबाची कितली भाव भयणी आयिल्ली मागणें केलें येवनूच आसात हर एका रितीन कुमोक दिली म्हणून वय मो तुमी आयकलें मग सांगलें पळया आमी करनत आसा हांव घेयना देवाचो मोग म्हळ्यार वस्सू मोगळ बाबा भयण्यानो गरजेंत आसल्ल्याक पावा कुमोक करा कितलें जाता तितलें मात्र म्हाका गेल्या त्या हप्त्यान म्हज्या आकयचे फोन आयले बॉम्बेतून अंदरो कसो आसाय बरो आसा खंय मागीर कालें केलें नुस्त्याक आतां मासली मेळना न्ही गे पावसांत तरकारी पुरा ना न्ही रे म्हणटना ना खंय मस्त तरकारी मेळटा मासली मेळटा मस्त तांदूळ आसा आमकां चड जावन आमी हेरांक दिता खंय म्हटलें मागीर ती म्हणा लागली वयनींगी एक वेळ आसलो रे सारकें जेवंक नासलें सारकी मासली खावंक नासली आनी पावस आयलो म्हणटना शीताचे बरें कश्ट आसले खंय म्हज्या खंय म्हणटा एक वेळार तितले कश्ट आसले आज आमकां देवान इतले आशिर्वाद घालांगी आमकां चडीत उरोवन हेरांकी दिवच्या बरी हांव मासली दिता माशी दिता तांदूळ दिता पयशे दिता तितले म्हाका देवान दिला देखून उडोली पाद्र्याबान सांगलें तुमकां एक उलो दिल्यार पुरो तुमी केलां जायतें केलां वय ह्या स्वार्थाचें पड वय ह्या स्वार्थांत आमी आसांव आमी जीवन आसांव त्या भयणीन दिप्तीन कितल्या बरें सांगलें वय आज दैवी कुटुंबाचो कितल्या पयसावन येता मागता आनी त्या भयणीचो भावार्थ आमी जाणा वय मू कशी ती भयण उलयता कशी ती भयण भावार्थांत आसा आमी लास्ट मागणें करना फाटीं येताना जायते बाये ताका आमी बरें मागोवन फाटीं येताना दिप्तीन त्या भयणीन एक उतार उचारलें ब्रदर ऑक्टोबरांतल्या
वाडावळ्याच्या रेतीरेंत हांव प्रेमाक घेवन येता ब्रदर म्हणा लागली. आमेन म्हणले आमी. तिचो भावार्थ पळया. आनी ह्या ऑक्टोबरांतल्या रेतीरेंत हांव हें उतार उलयतलो सांगतलो मागीर. त्या भयणीन कितें उसारलें देवान तिका फावो केलें म्हणून. आमी कितें उसारता पळया मोगाळ भावणीन आमी भावार्थ उसारता तें देव फावो करता. त्या भयणीचो भावार्थ पळया. तो आतां न्हिदोन आसा मांद्रे जाल्यार रेतीन म्हणलें ऑक्टोबरांत आमी सांगाता येतल्या रेतीरेक. हाजो हो भावार्थ. आनी आमचें बरें मन. थंय कितें वाचलें परतान ती ओळ वास. गरजेंत असलेल्या तुमच्या भावंडांक गरजेंत आसलेल्या तुमच्या भावंडांक कुमोक करा. कुमोक करा. आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा. आयिल्ल्यांक गेल्ल्यांक निगे पयलें पळया एक पाद्र्यापानाच्या पयलें सांगलां कांय न्ही जाल्यार गोड उदक म्हण दितले की दिनात. सैर येयल्या पळय चेंबो दिता ती दिनात. आतां चेंबो खाता बांबू मात्र. आतां ते प्रकार रिवाजच ना. गोड उदक चेंबो खंय आसा. त्या चेंबा खातीर मारामारी कांय उण्या जावना पयली. कितले जाण चेंबा खातीर मारामारी कर लुंगी शर्ट सोडून आयिल्ले आसात. म्हजोच पप्पा आमी ल्हान भुरगीं आसतना कडपाडी म्हज्या आवयच्या दुसऱ्या भयणीच्या काजाराक घेवन आमी ल्हान भुरगे तेगराय ल्हानशे अर्द्यारच गालाटी करन थंय लाडाय जावन आमकां जेवच्या पयलें 11:30 घरान पावयला खडपाडी जावन. एकच जावयांक चेंबो दिवना म्हणून. मागीर घरा येतेर म्हज्या आम्मायन सांगलें म्हाका आनी किवड आसा वाल्ले चेंबो हांगार आसा रे घे रे म्हणून. म्हळ्यार थंयची चेंबाची विशय हो हांगा येवन सांजेर उलयते आसा. त्या दरा म्हज्या आम्मायन सांगलें वाल्ले चेंबो आसा रे घे रे सायबा कालाक तूं उलयताय म्हण. त्या भुरग्यांक उपाशी ओड नाडलाय थंय जावन म्हणून. त्या चेंबा खातीर त्या माना खातीर सत्कारा खातीर आतां एक बरें म्हळ्यार चेंबो दिना कोणाक राग. राग कोणाक ना चेंबो दिना जाल्यार. त्या चेंबा खातीर कितल्यो मारामाऱ्यो जाल्यात. आमच्या गांवांत एक काजार जाल्लें लाद्रू म्हण एकलो आसलो ताका कोळांत बुडोवन मारला 7 जाणांनी चेंबा खातीर. कितले गालाट्यो पयल्यो. सोडा तो चेंबो मुखार वचया आमी. तुमकां दग दितल्यांचेर आशिर्वाद मागा. भाव काल पाद्र्याबान बरें ह्या विशयान शिकोवन दिला वय मू. संवसारांत कितें आसा वखदां आसात वाग आसा. तुमकां हांव कशें धाडटा बकऱ्यां बरी धाडटा म्हणलां. ही वखदां कोण वाग कोण देवाची वळख तांकां ना. ते आमच्या बरी सादेपळे जावनात. आमी आतां कशें जालां गे म्हळ्यार पंजरान गेल्ल्या वागा बरी न्ही गे सादेपळे म्हळ्यार हिडिता जाल्ली इदे म्हणटात पळय तशें आमी जाले आतां. संवसारी लोक जाला गे. जेजू म्हणटा 12 जाणांक तुमी सादेपळे वय पूण संवसारी लोक वखदां बरीं आसा वागा बरीं आसा ते सादेपळे न्हय तुमी सत्र्यान रावाजी. आनी काल पाद्र्याबान बरें बॉम्बे विशयान न्ही दाखले दिले न्ही गे त्या मनशांचे. हात कातरिल्यार इतले भावार्थांचे पांय कातरिल्यार इतले गोमटी कातरिल्यार इतले 5 लाख 3 लाख 10 लाख पळया हें पुरो आसा. आनी बाबा रिक्षानान बरें सांगलें न्ही गे सकाळीं लुकाच्या वाजेलान ते उतार ताणें म्हटलें जेजू म्हणटा दुस्मानाचो कितें करा आमकां हांगा भोगसून दुखूत मोकरचो कंगी म्हणून. आयको नाय तुमी. ताणें म्हणलें म्हाका भोगसूंकूच आतां जायना मोकरचो कसो आतां पळया भोगसून मोकरच्या स्थितीर तो पावला गे पावना. आज तेज्या स्थितीर आमी येवंक आसा. ह्या प्रमाणे तुमकां दग दितल्यांचेर मागा. आनी कितें कितें वाचलें बाये तुमकां दग दितल्यांचेर आशिर्वाद मागा. दग दितल्यांचेर आशिर्वाद मागा. आशिर्वाद म्हणलें हांवें शिराप न्हय. ही संवय म्हाका आसा. म्हाका एक फावटी लोक कानांत घालतात ब्रदर तुमच्या विशयान तशी सांगतेली तुमच्या शिकोवण्या विशयान तशें उलयतलो म्हणून कानान घालतना वैगी बाये अशें म्हणलें की हांवें डिंबेर पडोवन हात वयर करून एक वार त्या भावा खातीर त्या भयणी खातीर हांव मागता. कोणें म्हज्या विशयान तुमी उलयली म्हाका खबर मेळ्ळ्यार एक वार हांव तुमच्या खातीर मागणें करता. सोम्या तिका बोगशी ताका बोगशी कित्याक म्हळ्यार तिका समजोवची ताका समजोवची सकत मेळोना सांगलो मतलब तांकां कळोना म्हणून. पळया तुमकां पवित्र आत्मो चलयना जाल्यार पवित्र आत्मा तुमकां उजवाड दिना जाल्यार एक फुडें आमचें शिकोवन तुमकां विरोधूच बगता. पवित्र आत्मा सारकी समजणी दिल्यार मात्र आजी पाद्र्याबान सांगला वय मू सांगू ना ह्या विशयांत. आतां 150 जाणांक ह्या उतराचो नियळ दिया म्हळ्यार 150 प्रकार येता गी येना येता. समजणी दिता कोण पवित्र आत्मा तुका सारकी समजणी दिता. सारकी समजणी पवित्र आत्मा दिना जाल्यार तुमी आमच्या विरोधूच उडचें. पूण विरोध उठल्यार आमी कांय करिना आमकां कांय प्रॉब्लेम जायनात. हांव म्हाका ही संवय आसा. सोम्या त्या बाबाक बोगशी त्या भयणीक बोगशी दिंबेर पडोवन हांव मागता. आनी हेंय मागता सोम्या कांय वायट तांकां जायना जावं दी म्हणून. कित्याक आमी बऱ्या उद्देशान उलयतना तुमी विरोध उठल्यार तुमकां वायट जावचें आसता. देखून सोम्या त्या भावाक त्या भयणीक कितेंय वायट जायनासतना तूं राख म्हणून.
कित्याक हांवें हाज्या पयलें सांगलां हांगा उबें रावन अशें ह्या प्रमाणे उलोवचें म्हजें योजन न्हय. हांव एक उतार उलयल्लो मनीस न्हय. हें देवाचें योजन आसा देखून ताणें म्हाका उबें केलां. हें म्हजें बळ न्हय, ही म्हजी सकत न्हय, ही म्हजी जाणवाय न्हय. आनी मुखार कितें म्हणटा, संतोष पावतेल्या सांगाता संतोष पावा, हां रडतेल्या सांगाता रडा. कोणी रडून आसला ताकाय हांसोवचें प्रयत्न कर म्हणटा. तो कश्टांत आला ताका त्या वेळार आदार दी. तो रडोन आसा, दुकानांत आसा, रिणांत आसा, इल्लो हेल्प कर ताका. तूं हें हांसच्या बरी कर. उंडो मेळ्ळो अर्गांदी देवा खातीर जेवंक दिलें म्हण उंडो मेळ्ळो ना अर्गांदी देवा खातीर सोमी आज उपास करूंक फावो केले न्ही एक दीस म्हणी. यो मनोभाव दवर. खाना मिले तो खाने के लिए धन्यवाद देव, खाना नहीं मिला तो उपवास के लिए धन्यवाद करो. तूं हांसोन आसाय, एकलो रडोन आसा जाल्यार तुज्या बरें ताणें हांसच्या बरें कर इल्लेशें. ताजे इल्ले कश्ट काडच्या बरें कर, ताजे इल्लें दूख पयस करच्या बरें कर. एक बडे आमी बळे कुशीन बसलो तकली पोंदा घाला जाल्यार तुमी चिंतूंक पुरो तो न्हिदलाळे न्हिदोन आसा न्हिदोन ना बीन दुखीत आसांक पळयला पळय. काल जाला बाबा कित्याक तकली पोंदा घालाय. दूख आसा गे, कंत आसा गे, तिकेटीक पयशे नात गे. तुमकां जाल्लें घडीत एक सांगता हांगा. एक भुरगें आयिल्लें, एक भुरगें रेपेरेक आयिल्लें हांगा. आतां तें बऱ्या कामार लागलें, लाखांनी ताका सांबाळ मेळोंक सुरू जालो. ताका आतां तो उडास ना, म्हाका उडास आसा. एक भुरगें हांगा रेपेरेक आयिल्लें तरणाटें, पाटी वचोंक त्या भुरग्या लागीं तिकेटीक पयशे नातले. हांगा आमचें भयण डायना आसा, कल्लापूचें भयण 7th आसा, कल्लापूचें भयण डायना आसा. त्या डायनाक कितेंय हांगा कॅन्टिना लागीं गेल्ल्या लागीं कितेंय भोगलें खंय ताका अशें मोतींत. ह्या भुरग्याक म्हाका इल्ले पयशे दिया म्हूण जाता म्हूण सांगून भोगलें तिका. तिणें 500 रुपया काडले आनी त्या भुरग्याक हातार घाले खंय. नीज गजाल तुमी कितें जाणात गे, त्या भुरगें हांगा आयलां ताका वापस वचोंक तिकेटीक पयशे नात. कशें तिच्या मोतींत आयलें पळया, तिजें मुस्कार पळोवन तिका कळ्ळें. तें भुरगें दुकानांत आसा, त्या भुरग्याक तिकेटीक पयशे नात म्हूण ह्या भयणीक कशें कळीत केलें पळया त्या देवान. आनी आतां तें भुरगें लाखांनी सांबाळ मेळटा. ताणें हांगा येवचें सोडलें, बंद केलें. आमी जेन्ना जेन्ना देव तुजें दूख काडटा, हांसो घालता, तूं हांसोनूच रावा नाका. अनेकल्याचें दूख आसा त्या दुखांत भागीदार जा म्हणटा. आनी दूख आसा पळयलां तें दूख काडूंक प्रयत्न कर, इल्लेशें म्हणी काडूंक प्रयत्न कर, ताजे सांगात तूं भागीदार जा म्हणटा. आनी मुखार मुखार सगळ्यां तें एकच रितीन चला. तुम्ही गरवी जावचे न्हय. सद्या बावंडा सांगता एक मनान जियेया, आपुणूच बुदवंत लेखी नाकात. बुदवंतान 3 गडे म्हणटा पाद्र्याप केदाळ्यार. खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट पाटी दिनाकात. पगार लोकांची नदरेक बरें दिसता ते करूंक प्रयत्न करा. वायटाक वायट पाटी दिवचें काम आमचें की सोमयांचें. डेट्रोनॉमी 32:35 वाच. द्वितीय नियम अवस्वर 10:30 32, 35 32 वाच. फारीकपण घेवचें प्रथाचें काम म्हणटा तो. केस्तीचो आनी फारीकपणाचो दीस येसर, केस्तीचो आनी फारीकपणाचो दीस येसर ते निसरोन पडतात तो काळ येसर. तांच्या नासाचो दीस लागीं पावला आनी तांचो अंत बेगीनच येता. पळया, तुका कोणी वायट करता, अन्याय करता जाल्यार ताजें फारीकपण घेवचो, ताजो नासाचो दीस, तो निसरोन पडचो दीस निर्धारीत करचो तुवें आनी हांवें न्हय. तें सरेस्पराचें काम. जायत्या बरें तुमी आयकलां न्ही, फारीकपण घेवंक म्हाका सोडा म्हणटा सरेस्पर देव. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या रितीन आज आमी देवाचें उतर आयकलें. सांत पावल म्हणटा क्रिस्ताचो मोग, देवाचो मोग म्हळ्यार क्रिस्ताची जिणी तुजी आनी म्हजी जायची. हें जियोंक देवाचो पवित्र आत्मा आमकां प्रेरक दिता. दिवंक आमी मागया बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी. आमेन.